काजारी जीवितांतून जायती भुरगीं देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो दादलो एकलो आसलोलो बोरे न्हय म्हूण देवान ताका एक फावो तसली संगातीन केली देवान तांकां आज्ञा दिली चोडात आनी वाडात प्रथम बोरात तुजे आनी तुज्या तरणाटपणाचे बायले मोदे केल्ल्या करराचो साक्षी सर्वेस्पोर जरूय ती करारा वरवीं तुजी संगातीन आनी पोतीन तरी तूं तिका अविस्वासी जालाय एकूच कूड आनी जिवाचो एकूच स्वास आसलोली रोचना ताणें आमकां करूंक ना कित्या पासत संसद मेळचे खातीर आनी ती एक कूड कितें सोदता देवान दिल्ली संसद म्हणटोच तुज्याच जिवाचो सांबाळ कर आनी तुज्या तरणाटपणाचे बायलेक अविस्वासी जावं नाका लग्न मोडण्याचो देव द्वेष दवरता म्हणटोच तुमच्याच जिवाक मान दियात आनी अविस्वासी जावं नाकात जाका बरी गोरकान मेळटा ताका दादोसपण मेळटा आनी सर्वेस्पराची महिमा ताका फावो जाता एक सुगुणी अस्तोरी कोणाक मेळत मोतिया परस वर्तें तिचें मोळ तिच्या पोतीचें काडीस तिचेर विस्वास दवरता बायलांनी आपूण सोम्या खालत्यो आसात म्हूण तांणी दाखोवचें जसो क्रिस्ताक पवीत सोबेचेर अधिकार आसा तसो गोवाक आपले बायलेचेर अधिकार आसा तुमी पोतीनो आयकात जसो क्रिस्तान पवीत सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग खोरात आनी तांचे तांय खोरायेन वागूं नाकात बायलांनी आपल्या घोवाक मान दिवचो सोम्याच्या एकवटान आसलोल्यांक सोंपता तशें तुमच्या घोवाक खालत्यो रावात सोगल्यांनी लग्नाक फावो तो मान दिवचो आनी लग्नाची काटींचेर खोत नासतना सांबाळची कित्याक पोजड्यांची आनी पोर्दवार्यांची देव नीद करतलो गोवानो तुमच्या बायला वांगडा एकामेकाक समजून जियेयात बायल ओदीक असोक जाय तोर गोवा बरोबर ती एका सासणी जिविताची दायजीन कोणूय आपले घोवाक वो बायलेक सोडून दीत आनी दुसरे कडे लग्न जाय तोर तो बायलेचेर आड पोरद्वार करता ती घोवाचेर आड पोरद्वार करता द्यो विद्वांचो आनी एकसुरी अस्तोरेंची आस्कारी सोडून दिल्ली ह्या नांवान तुका आनीक उलो करची नात तुजे भुमीक पाट जाल्ली अशें म्हणची नात
परतें जाल्यार जेजूचो संतोष तिका अशे म्हणून लेखतली आनी तुचे भूमीक लग्न जाली अशे म्हणून पाचारतली। सर्वेस्पो तुझे सोबे संतोष बरीत जातलो आनी तुझी भूंय लग्न जातली। तुका नव्यान बांदून हाडटा तो तुझे लागी लग्न जातलो। तुजो देव तुझे सोबे मुरगोट्टलो। तुजो रोचना तुजो पोती ताचे नाव सर्व शक्तिवान सर्वेस्पोर जो इज्रायलाचो पवित्र देव तोच तुजो सोडवणार आके प्रथमेचो देव। जेजू म्हणटा सुपुरल्या भुरग्यांक आपणाशी येवंक दियात तांकां आडाय नाकात कित्याक सोर्गींचे राज तसल्यांचेंच। ल्हान भुरग्या पोरी देवाचे राज मानून घेयनात ती तातूंत भितर सोरची नात। जेजू भुरग्यांक वेंगेंत घेवन आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिता। जेन्ना एक आवय पोरसूत जावचे वेळार आपलो वोगोत पावलो म्हूण कोणती बोरीत जाता पूण भुरग्याक जल्म दितोच। संवसारांत एक मनीस जल्मला म्हूण संतोसून तिका आनी कोणतीचो उगडास जायना। पळयात ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून आमी बेपरवा करू नये कारण जेजू तांची राखण करता। ते दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ थांबनासतना पळोवन आसात। जेजू आमकां आनी आमच्या भुरग्यांचेर आशीर्वाद घालून सांगता सुफळ जायात आमची संसोद इतली वाडो की ती मेसोंक जावची ना। आमची संसोद दुलीच्या कोण्या पोरी वाडटली आनी सगळ्या दिशांनी वाडोन वेतली। आमचे उदेशी आनी आमचे संस्थी उदेशी पृथ्वीच्या सगळ्या कुळांचेर पडूं। जाणटेल्यांचो मुकूट तांची नाथरां। भुरग्यांक नीट वाट शिकयात। गोवानो तुज्या दुर्गां भितर फळादीक दाखवेली पोरी फुलतली तुजी बायल। तुजे भोंवती जेवणा मेजार बसतली तुजी भुरगीं। जेजू वांजदे बायलेक भुरग्या बाळांची आवय करून तिका दादोशी करता। भुरग्यांक जल्मा हाडून ती सोडवण जोडटली। भुरगीं देवाची देणी कुशीचें फळ आमचें वरदान। दुदाची बालां लेगून आपले जिबेन करतात जेजूची स्तुती। तर आमी स्तुती करुया। जायतीं भुरग्यांक जल्माक हाडून पात्री आनी माद्री जावपाक आमी वावरुया। उत्पोती आवेस्वर एक वोड 28। आशीर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें चोडात आनी वाडात प्रथम भोरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात। सोमदिरांतल्या मासल्यांचेर
अंत्रलावेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रथमेर जियेतोल्या मनसातींचेर तुमचे दोनीपण चलोयात। उत्पत्ती आवेस्वर 2:22-24 आनी उपरांत दादल्या तावन काडलोले बोरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशी हाडली। तेतना दादल्यान म्हणले, शेकी ही मोज्या हाडांचे हाड आनी मोज्या मासाचे मास। तिका नारी म्हणटली, कित्याक नर हाची तिका काडल्या। ह्याच पासो दादलो आपल्या आवय बापाय सोडटा आनी एके बायलेक एकटवता आनी तीन दोगांय जाणां एकूच कूड जातात। उत्पत्ती आवेस्वर 9:1 नोआचेर आनी ताच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, सुफोल जायात आनी वाडोन वचात आनी पृथ्वी भरात। दुसरी समूर्त आवेस्वर 24:5 हालींच लग्न जाल्ल्या दादल्याक झुजाचे फौजेन भितर काडचो न्हय, वो ताका हेर दुसऱ्या कामाक लावचो न्हय। एक वरस भर ताका सुट्टी दिवची, हे पोरी आपल्या घरा रावून तांच्यान बायले खुशाल करूंक जातले। टोबीट आवेस्वर 8:7-8 म्हणटोच कुडीचे वंडोवणेक लागून हांव म्हजे भयणीक म्हजे आदी करिना, पूण प्रमाणीक काळजान हांव हें करतां। बोलेपणान तिची आनी म्हजी दया कर आनी आमी उतार पिरायेक पावशें कर आनी दोगांयनी बराबर म्हणलें, आमेन आमेन। मुण्यो आवेस्वर 5:18-19 तुजे जोरीच्या जोऱ्यांचेर आशीर्वाद पडूं, तुजे तोरणे पिरायेर लग्न जालोले बायले सांगाताक दादोशी जा। मेरवा भाशेन सुंदर मेरवाच्या पिलां भाशेन मौन वोडपी तिची होड्डी सदांच आनंदान भरूं। मुण्यो आवेस्वर 8:22 आपल्यो येवजण्यो सुरू करताना सगळ्यो वस्तू रोजचे आदी सर्वेस्परान म्हाका रोचल्या। मुण्यो आवेस्वर 19:14 जियोपाच्या बोरवांशान मनशाच्यान बोलीक सोसूं येता, पूण उमेदूच मोडली जाल्यार सोसूं येता। उपदेशक आवेस्वचार 9:10
एकलो आसलोल्या परोस दोग जाण आसल्यार ओदीक बोरे कित्याक तांच्यान दोगांयच्यानूय बोरे भाशेन फळादी काम करूंक जाता. जोर एकलो सोकला पडलो दुसऱ्यांच्यान ताका उखलून येता, पूण एक सुरो आसा ताचें कितें जातलें. ताका आदार दिवपाक कोणूच आसचो ना. मार्कू पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर दा वोर सौ ती नौ. पूण रोचनेच्या ओरोंबाक थावन देवान तांकां दादलो आनी बायल केली. ह्या पासत मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले पोतिनीक एकटवतलो आनी तीं दोगांयी एक जातलीं. देखून तीं ह्या फुडें दोगांनूय पूण एकूच. म्हणटोच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं न्हय.